Morning everyone, welcome back to the channel. आनी चोय चोय भायर दाखयता तुमकां सगळो बरो व्यू जालो चोय, सूर्य उदेलो आहा चोय, बरो दिसता चोयले काय बरें तें. आनी सकाळींच हांव डेली हिंगा अशें करून एक एक टायम भायर येवन च्या पिता. सो बरें सारकें थंड जालो आहा वेदर आहा तो. आनी आमी आत्तां न्ही पोपाय काडल्या हे त्या झाडाची चोय, सकाळी फुडें काडलें कित्याक हिंग न्ही माकोड चड येताय, माकोड कांय दोन न्हय सगळें काबार करून उडयताय. हिंग जालो मागीर दाखयता तुमकां. आनी हिंग न्ही जाताय केळी बेळी जाताय थंय. हे ती आमगे तितवा गेल्ली आनी हे आमगे तितवा गेले हो मुगे डॅडीगे भाव हिंग सकला रावता तो, आनी ते मुगे तित्यो, हो तित्यो मुगेलो. सो आनी दाखयता मागीर तुमकां सगळें. आनी ही चोय पप्पाय मेजार हाडलेली चोय, काडल्या सकाळी फुडें बरी पिकलो ती. आतां मिनिमम एक 2 दीस वचपा जाय का, 2 दिसान मागीर बरी जातलो. मागीर ते ज्यूस बी करपाक कोता येता, पप्पाया ज्यूस आमी कोण भुरग्यांक दिता, आमी पिताय. सो आयज फ्रेंड्स हांव खूंय गेलो ना, घरा कडेन आहा कित्याक बारीक बारीक न्ही सगळें काम उरलो आहाय. कालचो रायचो मार्केट दाखयलो तुमकां, मागीर ते दिसूय भायर गेलो राशोल, मागीर एसवीडी सिमनारी कडेन आनी हांडी फुर्सा कडेन. सो दाखयत मागीर सगळें बाकी कित्याक ते आयचो दीस केशे करून वयता तो. हे न्ही फ्रेंड्स केळम्या झाडां ही चोय, आनी हे न्ही अग्रिकल्चरान दिले आनी आतां मुगे म्हाका कजन भाव घेवन येयले आनी आतां ते थिंगा रोयता आनी मागीर तेंचो बरो करून आमी कॅर घेवपा जाय. चोय मागीर सगळो रिजल्ट मागीर तुमकां दाखयता. आतां पयलीं थिंगा रोयता व्हरोन चोय दोनी. सो वचचे फ्रेंड्स हिंग रोयला चोया मागीर केश्ट जाता जाता. सो आतां दोनूय रोयन जाल मुगेले. आनी हिंग न्ही ही करीपत्ता लायलो आहा, हें टमाटा झाड, आनी चोय हिंग केंबो लायलो आनी वचो हिंग एक केंबो लायलो चोय. आनी चोय बेबी येयल घरा. केस केलें एग्जाम बेबी, बरें जालें मुगो सगळी? चोय नायस आहा बेबी. हाय कोर यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय गाय सर? चल ड्रेस बी काड, चल हात बी दी. सो फ्रेंड्स बाबा न्ही चोय जेसी प्रिंट करून हाडल्या. सो तेगे बाबागे नांव घायला ओबीन आनी 7 नंबर घायला. आनी चोय ही फ्लाय एमरेट्साची fly better, so black colour तेका लायक. आनी हिंगा रियल मॅड्रिडा लोगो आहा चोय, आनी तशें एक पेंट चोय शॉर्ट्स तेजेरूय 7 नंबर घायला आहा चोय. सो हे 2 वस्तू हाडले तेका. आनी चोय हे शूज हाडले निवियाचे, सो निविया. सो हे सगळें फातोर्डासून हाडलां, काल हाडलें तेका कित्याक तो फुटबॉलान जायतो हें करता, फुटबॉलान तेका सर्टिफिकेट्स बी मेळ्ळे, ते फुटबॉला मोग आहा. सो आमी धाडटे तेका एनकरेज करताय बाबा फुटबॉला हें करपाक. सो हें तेका सगळें गिफ्ट केलां. सो आतां मुगे सगळें काम जालें कितें करपाक तितलें, कोण काडलें रोप दिलो, बारीक बारीक काम केली. टायम चोय ऑलमोस्ट 1 जायत येता. आनी आयज नुस्तेकारान न्ही घात केलो व्हडलो, आमकां आयज नुस्तें ना जेयता जाल्यार, पूण आमी आयज कितें केलें तें आयज केल्या केबेजाची भाजी चोयले बरी जाल्या. आनी ही फोडणी मान केल्या, सगळें मिक्स चिली बी घायल्या तितून आनी केल्या. सो म्हाका न्ही फ्रेंड्स सबस्क्रायबरान कमेंट केलेलो की हांव जे व्हिडियो घालता ते मातसो लॉंग घाल म्हूण, 10-12 मिनटाचे चोवपाक कित्याक बरें लागता म्हूण. आनी हॉनेस्टली आतां सांगपाक गेल्यार हांव जे नेट पॅक घालता ते 365 रुपीसान घालता, तितून म्हाका 2 GB data येता. तेका लागून हांव ते 8 मिनटाचे 7 मिनटाचे अशें करून व्हिडियो करता. तितून कितें जाता 800 GB 700 GB अशें करून वयता. जर तर हांवें 10 मिनटाचे 12 मिनटां व्हिडियो तर घाले जाल्यार ती मुगे जीबी आहा ती पावपा ना, आनीक एक्स्ट्रा जीबी जाय पडटा. आतां सद्या आमकां घरा कडेन ती फेसिलिटी ना की हांवें वायफाय बी अशें करून बसयलें ना. सो तें सगळें जालें म्हणटकच वायफाय बी सगळें जालें म्हणटकच हांव एक दिसा मुगे व्हिडियोज लॉंग जातले, हांव बरे व्हिडियो हाडटा तुमकां. आनी धाडटा हांवें शॉर्ट तुमकां सांगिलां कित्याक सांगपाक व्हेरी इम्पोर्टंट आसता, म्हाका तुमकां रिस्पोन्स दिवपा जाय, तुमी म्हाका कमेंट्स करताय, मुगे व्हिडियो वॉच करताय, एकॉर्डिंग टू that हांव सगळें मॅनेज करता आनी मुगे प्रोपर कितें आहा तें हांव लिस्ट आवट करता आनी तुमकां सांगता. सो मागीर सगळें जातलें कित्याक म्हाका म्हगे घरा काम आहाय थोडें उरलो आहाय जायतीं भुरगीं आहाय घरा दाखयता तुमकां मागीर अशें करून कितें आहा तें सगळें अपकमींग विडियोसांनी। म्हाका मेन थिंग आतां भोंवतो जाल्यार खूंय बायल भुरग्यांक घेवन वयता म्हाका सद्या एक मोटरसायकल ना कांय ना, ना म्हण म्हाका सायकल ना केन्ना मागीर लायफान घेयल ना कित्याक आमकां जालें ना म्हण घेयल ना। सो एक धाकटी टी वी फाटीं क्विट्सान येयलो तेन्ना टी वी घेयलो फ्रेंड्स, पूण जायतें काम उरलें तेका लागून हांव सगळें कितें आहा तें चिंतून कोत्ता, आमगे हातीन कितें आहा तें चिंतून आमी डिस्पेस करपाक म्हणपाचो। हय तशें करून कोत्ता फ्रेंड्स, धाकटे विडियो कोत्ता चोय घालता आनी तुमी म्हाका इतू सपोर्ट दिताय म्हणून म्हाका तें मोटिवेशन दिता आनी बरें दिसता विडियो करपाक। हें हांवें विडियो म्हगे जर्नी क्विट स्टार्ट केलोली, म्हाका खरें रुमान बेजार येतालो, थिंग न्ही वण्टी चोवपाक पडटाली, टी वी आहलोली टी वी सगळें अरेबीक येतालें, म्हाका तें बरें दिसनासलें, सारको बोर जाता तुमी सारकें बेजार जातालें कितें करूं केशें करून हॅबिट्स मुगे हें करूं ओ केशें करून मुगे मायंड ग्रो अप करपाचो। मागीर हांवें विडियो स्टार्ट केलेलो मुगे हिंदीन, स्टार्टींग हिंदीन केलो कित्याक थिंग हिंदीन कोण चोयतो म्हणून, पूण व्यू मातसो लेस येताले। मागीर मुगे फ्रेंड मोविन तो येयलो म्हाका एक दीस मेळपा आनी तो सांगपाक लागलो अशें करून केल्यार हे भशेन जाता म्हूण, आनी तेणें म्हाका मोटिवेशन दिलें। मोविन रॉड्रिगीस तेगे व्लॉग्स चोयता आसता तुमी आनी तेकाय बी सपोर्ट करात। सो तेणें म्हाका आयडिया दिवन हांवें मागीर कोंकणी चॅनल क्विटर स्टार्ट केलो, मागीर तो ग्रो अप जालो बरो। आनी बाकी म्हणटा म्हगे आनीक एक हें आहा म्हगे एक यूट्यूबर फ्रेंड आहा, ते सद्या गुरमास लायफ बॉम्बे रावता, ते केन्ना मेळटा तेन्ना दाखयता तुमकां बॉम्बे वयता तेन्ना। इवन दुबाय जावं आनी युके आनी गोंयांत जायते जाण आहाय, हांवूय जायते जाणांगे विडियो चोयता, अशें करून न्ही की मुगे विडियो हांव घालता आनी हांव लोकांक कोणाक विडियो ना, हांव जायते जाणांगे गोंयकारांगे आमगे विडियो चोयता आनी बरें दिसता चोवपाक। आनी कोण यूट्यूबार विडियो करता सो सपोर्ट करपा जाय। आनी एक हॉबी अशी हांव इतलें सिरियस घेयना, बाकी म्हणटू हें पार्ट ऑफ the life हें कितें आमी कोत्ताय तें हें तर यूट्यूबार सगळें हिंगा आसतलें, पूण एक मनीसपण आमी सदांच दवरपा जाय आनी कितें बरें तें शेअर करता हांव घालता चोय फ्रेंड्स, तें कितें जावं व्यू लेस येवं वो कितें जावं तो केन्ना मॅटर ना, मोग आमगे मॅटर, आमी कितें बरें शेअर कोत्ता एकमेका मोग कोत्ता तो जावन मॅटर, म्हाका न्ही कांय व्हडलें येना। आनी धाकटोसो आयचो ब्लॉग केलो फ्रेंड्स। उदक घालता झाडां जी पळय झाडां करपताय न्ही वता न्हू आणखी भिजोवपा तांकां झाडां जेवण जेवण बरें जालो तें सारकें परफेक्ट। सो फ्रेंड्स आयचो विडियो हांव हिंगा एंड करता, मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान। Till then take care friends, bye bye, मोग आसूं।